Retaining wall of the newly constructed Betora-Borim bypass collapsed at Maharshi Kurti, causing alarm among locals and raising serious questions about the quality of construction work. The incident saw approximately 50 meters of the wall giving away. Here's our reporter Krishna Naik with more on this. Amigos to Betora बोरी हो बायपास जो आसा हे बायपासाचे नवीन काम चलता आणि नवीन काम चल्लेला हांगा ह्या सायडीची जी रिटेनिंग वॉल बांदिल्ली ती रिटेनिंग वॉल आज कोसळून गेली. कमीत कमी 40 ते 50 मीटर ही जी रिटेनिंग वॉल आसा ती सकयल पडलेली आसा आणि अशें दिसता की हे इंजिनियरींग फेल काय म्हणून. कित्याक आमचे जे आता इतले इंजिनियर आसात अशे गोल्ड मेडलिस्ट इंजिनियर म्हणटात पूण हे खरेंच गोल्ड मेडल्स अशी कशें कशें जावपाक शकता अशें लोकांचो प्रश्न आसा. ही जे अशी जर अशी ज्यो रिटेनिंग वॉल जर पडपाक लागल्यो जाल्यार हांगा कितलेय एक्सिडेंट जावपाक शकता. कित्याक ह्यो गाडी ज्यो येता मोटरसायकली येता व्हडल्यो व्हडल्यो कॅन्टर्स येता अशे सायडीन गेले जाल्यार ते सकयल पडूंक शकता अशें लोकांचें मत आसा. हाज्या खातीर गव्हर्मेंटान हाजेर लक्ष घालचें आनी हें बेगीचे बेगीन काम करून घेवचें. Mahesh Panchikar, a resident and farmer in the area, expressed frustration, stating that he had alerted the contractor about potential issues with the quality of materials used in the construction. He alleged that substandard work practices had compromised the durability of the retaining wall. आता आम्ही आमच्या कुळागरांत उबे आसा आणि तुमकां फाटल्यान दिसता ती रिटेनिंग वॉल जी पिडब्ल्यूडीन बांदल्या ही वॉल जेन्ना बांदपाक तेंच्यांनी सुरू केली त्या पयल्या दिसाच्यान हांव तांकां सांगपी की तुमची वॉल कोसळटली हांगाय कोसळटली फुडेंय कोसळटली पूण ताणें आयकलें ना. कारण हो आमगेलो मेन नाल आनी हाका फ्लो इतलो नेटान आसता की तो तुमची जमीन कातरून वयताय. तेंच्यांनी अशी कितें रिटेनिंग वॉली काडल्या की एकूच पावस जाला कालचो आनी सगळी व्हाळान म्हाज्या कोसळ्ळी. ही कोसळ्ळ्या कारणान तें उदक सगळें म्हाज्या कुळागरां भरलां आनी म्हागेलें कुळागर कापपाक लागला. म्हाजे माडयो माड आसा तेवटेन त्यो केळी गेल्यो थोड्यो म्हागेलें नुकसान जालां. हांवें तांकां पयल्या दिसाच्यान अशें सांगलेलें की अशें जातलें म्हणून. पूण इंजिनियरांनी कोणीच लक्ष दिलें ना सायट इंजिनियरांनी लक्ष दिलें ना PWDच्या इंजिनियरांनी लक्ष दिलें. ही रिटेनिंग वॉल काडप ही टोटली फेल आसा. आनी आतां तुमकां दिसता की तितून लोखंड कितें आसा आनी ती बांदकाम कशें आसा आनी ताणें मेन म्हणजे जे आमगेले नैसर्गीक जलस्रोत आशिल्ले हेज्यो वाटच बंद केल्या उदकाच्यो वाटच बंद केल्यो. हे हांगसरल्यान करून गेले गॅस पायपलायन खोडून गेले तेंच्यांनी परत येयले केबलवाल्यांनी खणले आनी सगळो उदका वाटो बंद केला म्हणून तें उदक रस्त्यार भितर घुसलें आनी येदी व्हडली रिटेनिंग वॉल घेवन ती सकयल येयल्या. चवकशी करपाचीच गरज आसा ह्या फूल रोडाची. विजिलन्स पावसा फुडें सुद्दां कोसळ्ळा. विजिलन्सान चवकशी करचीच अशी आमची मागणी आसा. आमी फाल्यां आदवोगादारे लिगल एडवायस घेतले कितें करूं मेळटा तें. कारण म्हाका नुकसान जालें तें जालें पूण जनतेच्या पयशांची सगळी वेस्ट आसा आनी कंडिशनाचो आनी फुडें आसा. हेजे पयल्याच पावसाक 2 लाख कोसळ्ळेलें तेणी ते कशें कशें करून थापून दवरला. असो जर पावस पडत वयतलेच वयतले. सायट इंजिनियरूय फेल आनी PWDचेय फेल. तुमी हेजे लोखंड पळया मागीर कोण पास आनी कोण फेल ते काडले लोखंडूच काडले तुमकां. येदी व्हडली हायट 20 मिटर ताका हायट आसा लागीं 8-9 मिटराची रिटेनिंग वॉल आनी 10 आनी 12 MMची रोड आसा आनी ते सुद्दां एक फुटाचेर आसा. A social worker echoed similar sentiments, highlighting discrepancies in the construction process. According to Sandeep Parker, instead of using the recommended 16 and 20 mm rods for reinforcement, the contractors had opted for thinner 10 and 12 mm rods. This compromise, he argued, rendered the retaining wall unable to withstand the weight of the mud filling, particularly in areas where the 4-lane widening had raised the road's elevation by up to 20 meters. आज सकाळी 11:30 वरांचेर एक रिटेनिंग वॉल हांगा कोसळ्ळी. रिटेनिंग वॉल कोसळपाचें कारण म्हणजे कशें आसा की काम जें जाल्लें आसा पळय न्ही तें सामकें खालच्या दर्ज्याचें सब स्टँडर्ड जाल्लें आसा. जवळ जवळ 20 मीटर लँड फिलिंग केला. 20 मीटर लँड फिलिंग करतलो तर तेजो रिटेनिंग वॉल एटलीस्ट 9 ते 10 मीटर आसपाक जाय आशिल्लो. तो आसा तो 5 ते 6 मीटर आनी ताका जे रोड वापरल्या पळय न्ही ते 10चे आनी 12चे वापरल्या. ताका 16चे आनी 20चे क्रॉस आसपाक जाय आशिल्ले. तुमी पळयता आसतली फाटल्यान रिटेनिंग वॉल एका रोडूच ना. हे रोड ते मदीं मदीं एक 10चो घातला आनी एक 12चो घातला. म्हणजे हलक्या दर्ज्याचें काम जाल्लें आसा हें स्पश्ट जाल्लें आसा. दुसरें लँड फिलिंग जाला पळय न्ही ते जवळ जवळ 20 मीटर लँड फिलिंग जाला. हें लँड फिलिंग करून तेंच्यांनी एक पावसाळो दवरपाक जाय आशिल्लें. दवरलें ना तेजेरूच तेंच्यांनी दामोर थापला मातयेचेरूच. हो फूल जो स्पेस आसा पळय न्ही हो सद्या 20 मीटर सुमार कोसळ्ळेलो आसा आनी येणाऱ्या आठवड्यांच्या 2 आठवड्यांनी फुडलें आसा तें बीन कोसळपाचें आसा. आनी तेच्या फुडलो जो स्पेस आसा तो ऑलरेडी क्रॅक पडलेलो आसा तें कोसळपाचें आसा. ताका लागून विजिलन्साची
थ्रू हेची इन्क्वायरी जावपा जाय आनी कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तेचेर एफआयआर लॉन्च जावपा जाय. कित्याक हें काम सुरू जाल्ल्या मेरेन हांगा जवळ जवळ 6 ते 7 जाणांचो जीव गेल्लो आसा फक्त नेग्लिजन्स ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टरा लागून. इलेक्ट्रिसिटी केबल गेल्ले आसा, बाकीचे वायफायचे बीन गेल्ले आसा आनी मोठें कारण आसा की हांगा नॅचरल गॅस तुमकां पायप दिसता पळय न्ही ते गोवा नॅचरल गॅसाचे ते सद्या तेंगेले चालू आसा आनी जर स्लायडींग जालें माती जर देंवली न्ही जाल्यार ती पायपलायन सगळी फुटपाच्या परिस्थितीचेर आहा. तेका लागून त्या डिपार्टमेंटाचे जे लोक आसा तांकां हांगा उबे करचे आनी जर लिकेज जाली जाल्यार तेंच्यांनी तात्काळ ती रिपेर करून दिवची ही म्हाजी मागणी आसा. The collapse section of the retaining wall spans 40 meters in height and 40 meters in length, significantly impacting the nearby Amigos to Borim bypass road. Local residents have described the incident as a failure of engineering, pointing to systemic issues in the construction oversight. Krishna Naik, Manish Parab and Bhaktipai Bargi for Goa 365.